Don't compare it with last year, sir. Suppose X amount of stalls were there. This time, obviously, it will reduce. So that people should not fight with each other or like, no, this time it has reduced our income, business, this, that, and no, that safety is paramount. So that point, they should not. We should all be together, and there should not be a compromise with that. That's how. Even for example, now, this person has got, this person has got. No, I haven't. So that should not be the case. We will, in coordination with all the departments, will based on considering the safety only will determine, and those many should be only permitted. Okay, that is request to the panchayat, madam. Okay, because even now home department has also written to me. I think letter has come to you also. So there, all of us should be on the same page. Okay, so, obviously commercial aspect is important, but safety is important, more important. I'm not saying that people should not do their business, but simultaneously it should not be at the cost of anything. पहिल्या प्रथम हांव तुमच्या सगळ्यांचे ह्या हितून तुमच्या देवस्थान कमिटीचे स्वागत करता. आयज जे एक जॉयंट मिटींग आपयली कलेक्टर साहेबान, त्याच्या पयलीं एक 7 तारखेक जाल्ली गेल्या डिसेंबराचेर, आनी आमी त्याच्या पयलीं कलेक्टराक एक पत्र बरयलें की जात्रेचे पासपोर्ट घेवन तयारी कशी जावपा जाय त्या बद्दल आमकां मार्गदर्शन करचें. आनी सगळे आमी पॉयंट घातला जितून पोलीस फोर्स, फायर ब्रिगेड, PWD, WRD सगळ्यांक रिफर केलें. तेन्ना थंयसर एक मिटींग घातली, तितून तांणे एक मिनूट्स तयार केलें आनी कितें कितें करपाक जाय पळय त्या बद्दल आमकां तेन्ना सूचित केल्लें. त्या प्रमाणे ती मिटींग जाल्या नंतर एक फॉलोअप मिटींग म्हणून तेंच्यांनी आज दिलें. कालूच आमकां पत्र आयलें की आज फॉलोअप मिटींग आसा, तेन्ना सगळ्यांनी येवपाक जाय. आमी देवस्थान कमिटी, सगळ्यो ऑथॉरिटी, PWD, पोलीस डिपार्टमेंट सगळे जॉयंट संलग्न पंचायत, शिरगांव पंचायत, अस्नोडा पंचायत, पयरा पंचायत, मये पंचायत हे सगळे आयिल्ले. त्या शिवाय खाण कंपनीचे अधिकारी येयल्ले की तेंच्यांनी हे जात्रा 2026 वैशाख शुद्ध पंचमी 21 एप्रील 2026 कशी सक्सेसफुली करपाक जाय पळय न्हू, त्या खातीर मार्गदर्शन करपा खातीर ते आयिल्ले. आमी तांकां अनेक हें दिलें, सजेशन केलें आनी तेंच्यांनी आमकां मार्गदर्शन केलें त्या अनुसार की कितें करपाक जाय तें. तितून पोलीस फोर्सान क्यू सिस्टम, मागीर पुलीस फोर्सान CCTV कॅमेरा जावं बाकीचे हेल्थाचे सिस्टम कितें कितें करपाक जाय पळय तेंच्यांनी मार्गदर्शन केलें. आनी आमचे ग्रामस्थांचे महाजनांचे त्या खातीर कशें सहकार्य आवश्यक आहा आनी महाजनांच्या सहकार्या शिवाय तें शक्य ना. तेंच्यांनी सगळ्यांनी जॉयंटली काम करून हें सक्सेसफूल जावपाक जाय. आमी त्या खातीर तांकां अनेक विचार आमच्या तर्फे, महाजना तर्फे, एज अ कमिटी मेंबर अध्यक्ष आमी तांकां विचार मांडले की आमकां PWDची कशी कित्या खातीर गरज आसा, मागीर ट्युरिजमाची, इलेक्ट्रिसिटीची, पोलीस फोर्साची, मेजर वर्क काम आसा ते पोलीस फोर्स, पब्लीक हेल्थ डिपार्टमेंट आनी फायर ब्रिगेड. आनी तेंच्यांनी आमकां सगळ्या भशेन आमकां सहकार्य करता. आनी जे माननीय कलेक्टर यादव साहेब आसा तेंच्यांनी अशें स्वता येवन जे कितें अडचणी आहा त्यो मिटींग जाल्या नंतर सबंद सायडीर येवन तेणी पळयल्यो आनी कितें करपाचें आनी कितें करपाक जाय पळय आनी तुमचें आमचें कितें सहकार्य जाय, पंचायतीन कितें करपाक जाय, PWDन कितें करपाक जाय आनी WRDन जावं इलेक्ट्रिसिटीन कितें करपाक, सगळें तेंच्यांनी मार्गदर्शन तांकां डायरेक्शन दिलें तेंकां कितें करपाक जाय तें. आनी त्या प्रमाणे आयची मिटींग ही प्राथमीक मिटींग आसली, सेकंड प्राथमीक मिटींग. आनी CCTV कॅमेरे कित्याक खंय बसयतले आनी कितें करपाक जाय पळय तेच आमकां मार्गदर्शन. त्या प्रमाणे आतां दुसरी मिटींग जातली, परत ते येतले आनी त्या प्रमाणे फुडें आमकां मार्गदर्शन करतले. आनी ही जात्रा सक्सेसफूल जावपा खातीर महाजन, देवस्थान कमिटी, बाकीचे पब्लीक, त्या शिवाय धोणाची हितून प्रायम भुमिका आसतली. धोणांनी कित्याक प्रत्येक फावटी धोणाचेर बोट दाखयलें म्हाका आनी हें बोट दाखयलें वसूंक येना म्हणून धोणा तेंच्यांनी आमकां अशें सजेशन केलां की धोणाकूय अपील करात की धोणांनी कशें रावपाक जाय आनी धोणांनी जास्तीत जास्त कितें आहा आमी हें कमिटीच्या मिटिंगेनी आमी थारायलें. आनी त्या प्रमाणे धोणांनी म्हणटा पळय जात्रे दिसा शक्यतो कितें करपाक जाय की आपूण धोण आसा तेंच्यांनी येवपाचें, फॅमिलीक ते दिसा पूण जात्रे दिसा हाडपाचें न्हू. होटी आसा ती पयलीं हाडपाच्यो, कोणाक होटी दिवपाच्यो जायना, देवीक अर्पण करपाक जाय ती होटी पयलीं हाडपाच्यो, जात्रे पयलीं हाडपाच्यो. आनी जात्रे दिसा फक्त धोणांनी येवपाक जाय. आनी तितून बी कितें आहा की ढकल करच्यो न्हू, प्रत्येक ग्रूप करपाचो, ते स्टेप बाय स्टेप होमगार्डान वचपाक किंवा दर्शनाक पोलीस जावं बाकीचे सेक्युरिटी आसता ते धाडटले. आनी सगळे तरेन जर
धोणान आमकां आनी पब्लिकान सहकार्य केलें म्हाका निश्चितूच म्हाका विश्वास आसा आनी देवीचेर कृपा दृश्टी आसतली की ही जात्रा बरे भशेन जातली. रोड वायडनींग बी कितें करपाक हां, रोड वायडनींग संदर्भात आज तांकां कलेक्टरान PWDक विचारणा केली, त्या प्रमाणे तांच्यान प्लॅन तयार केल्लो आसा आणि फायनल एप्रुवलाक गेला फायनान्साच्या. तो त्या प्रमाणे ते म्हाका दिसता बाय नेक्स्ट वीक मार्च पर्यंत करतले. तुमच्याच समितीच्या अंडर ते आता हे सगळे जात्रा जातली. हय ओके. आणि ते शॉपांचे कितें हां, शॉपाचें कितें आसा पळय, शॉपां न्ही प्रत्येक फावटी शॉपांची म्हाजी रस्तो आमचो अरुंद आसा, तितून शॉपां कंपाउंडवाला भायर घालतात, तितून ते एनकरेजमेंट जाता आनी लोकांक वचपाक न्हू एक्सेस कांयच मेळना. म्हणटा आमी कितें डिसिजन घेतलां, इवन कलेक्टरान इन्स्ट्रक्शन दिलां कितें डेप्युटी कलेक्टराक आनी हेका पंचायती विलेज पंचायती की कोणाकूच NOC इलेक्ट्रिसिटीक NOC दिवं नाका अनलेस एंड अंटील परमिशन ऑप्टेन फ्रॉम द डेप्युटी कलेक्टर. डेप्युटी कलेक्टराचें ऑब्जेक्शन NOC घेतल्या परमिशन घेतल्या शिवाय कोणाकूच इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन मेळचें ना. आनी आमी त्या बाबतीन स्ट्रॉंग आसा कितें की रस्त्यार शॉपां मुड्डे पासून म्हणजे ह्या स्पॉटा पासून देवळा पर्यंत कोणी शॉपां घालच्यो न्हू. फक्त दोनांत हें आसा पळय होमखाणाचो जागा आसा पळय न्हू, सर्वे नंबर 88 आनी सर्वे नंबर 53/2 हांगासर जी कडेची जागा आसा न्हू, सादारण एक 10 मिटरच हे हेवटेन 10 मिटर तेवटेन 10 मिटर रस्त्या वयर आनी रस्त्या सकयल तितक्याकूच दुकानां लावन मेळटली, ती बी देवस्थानची प्रॉपर्टी. बाकीचे कडेन दुकानां देवळा फाटसून थंयसर देवळा फाटसून जी देवस्थानची प्रॉपर्टी आसा थंयसर दुकानां लावची ना. वयली 93 बार आसा पळय न्हू, 93/1 म्हणजे वयलो प्लॉट केल्लो आसा तो थंय वयल्यान, म्हणजे तो किलकुम दाखचो थंयसर दुकानां आनी पार्किंग घातली. शॉपां घालपाक आमी फॉर ना, शॉपां घालच्यो न्हू आनी लोकांनी आमकां सहकार्य करचें. दुसरे दिसा शॉपां घालुया येता जात्रे दुसरे आमचे कडेन कांय शॉपकीपर आयिल्ले खाज्याकार बी की मागीर घालूं येता म्हणून दुसरे दिसा शॉपां घालपाक आमची कांय हरकत ना, पूण रस्त्यार जास्तीत अवॉयड करचें. पूण जात्रे दिसा नाच. ओळखपत्रा संदर्भात तुम्ही कितें केलां? आमी कितें आहा तें केलां, कित्याक जाणा कंप्लीट जावं नाका आमचें खूब किचकट काम सगळें करता हांगा जवळ जवळ 7,500 कितें कंप्लीट जालें. सगळी कंप्लीट जाल्यार आमी कोणाक दिवचो ना. 10 तारखेर आमचो वर्धापन दिन आसा, 10 फेब्रुवारी. माघ शुद्ध नवमी हे दिसा आमचो हें आसा वर्धापन दिन. त्या वेळार सगळ्यांनी येवचें हांगासर. आमी आवाहन करता दोणांक जावं सगळ्यांक की ते दिसा येवचें आनी महाप्रसाद आसतलो सगळे देड ते 5:30 पासून महाप्रसाद आसतलो. आसपास सगळ्यांनी येवचो आनी सगळ्यांनी हांगासर सक्सेसफूल करचो. You have meeting at Sirgaon regarding the Jatra. What did actually you had? So we had a meeting today along with SP North Goa, Deputy Collector, all the government departments were here, temple community, village panchayat, villagers. So in this meeting we discussed all the issues. Before this, on 7th of January, there was a meeting which was held in my office. Today we have we had a meeting here. Now we go to the field, see all the points and go through all the preparations and arrangements. और पिछली बार में जो इंसिडेंट हुआ था उसके बारे में वापस नहीं होना चाहिए बोल के आपने क्या? We are taking care of all the precautions and safety. इस बार पुलिस संख्या बढ़ाई जाएगी? Every department is taking full care. ओके. और इस बार सर समिति यही पिछली बार समिति जो तो वही चलेगी या फिर कोई Things बदलाव? I cannot comment on that. That is, I can simply speak about what arrangements we are doing on the safety standards. तुम्ही पळयतात GNH.